Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आणि म्हजे पयलींपासून एक म्हणणें आसा की ज्यो सुविधा ज्यो बेजीक ज्यो सुविधा आसा तातूंत भितर ग्राउंड आयलो बाकीच्यो ज्यो सुविधा त्यो भुरग्यांक मेळपाकूच जाय आनी त्यो योग्य टायमार मेळपाक जाय। आमकां बरें जर कितें खेळ म्हणजे खेळाचें जर कितें करपा आयल्यार आमकां फोंड्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान वचचें पडटा। आनी म्हजो एक मानस आसा की म्हजी एक इच्छा आसा की प्रत्येक गांवांत भितर एक स्पोर्ट्स अकॅडमी जावची। पूण सगळे जे खेळ आसात ते खेळांचें ट्रेनिंग दिवपी फक्त क्रिकेटूच न्ही पूण तातूंत बॅडमिंटन आसतलें, व्हॉलीबॉल आसतलें किंवा बाकीचे ज्यो कितें खेळ आसात त्या खेळांचें ट्रेनिंग ह्या स्पोर्ट्स अकॅडमीन जावचें। प्रत्येक मतदारसंघात जवळ जवळ 200-250 टुर्नामेंट जातात पूण कशें टुर्नामेंट जाता तांकां ग्राउंड ना। त्या ग्राउंड ल्हान जागेन भितर मागीर तांकां कमी खेळाडू घेवन किंवा कमी जाग्याचेर ती हें करचो पडटा आनी टेनीस बॉलान खेळ खेळचो पडटा। तेंच्यांनी कसलोच विचार करिनासतना आमकां फुडें सरले। तेंच्यांनी JCB सगळे रोलर घेवन आमचो ग्राउंडाक सुरवात केली। त्यांच्याच हातीन आमी सुरवात केली। सर्व म्हणजे पूर्णपणान तेंच्यांनी मदत केली आनी कसलीच म्हणजे आमचे कडल्यान कसलीच अपेक्षा बाळगिनासतना तेंच्यांनी आमकां ही म्हणजे जावं खेळाचें मैदान आसत जावं अजून पर्यंत शिक्षणा खातीर भुरग्यांक केन्ना मदत केल्ली आसत किंवा दुयेंता संदर्भात कोणाक तरी गरजू आशिल्ल्या गरीबाक मदत केल्ली आसत। पूण आज आमी गांवागांवांनी जेन्ना फिरता तेन्ना लोकूच सांगता की ना तुजे उपकार आपूण केन्ना विसरचो ना।